देवानच रचिल्लें अगणीत सोबीत तोट तूं, ताच्या अगणीत मोगान नेटयिल्लें भुमी वांयकूट तूं. हर एक तुजो विश्व, हर एक तालेंत ताच्या आयकेचें, हर एक शेगून बरेपण ताच्या पसंदेचें. पूण तेंच तुजें जिवीत रान म्हूण तूं लेखताय तर तें तुजें उणेपण. फातरां काडपाची मरुभूमी म्हणटाय तर तें तुजें अनुपकारपण. ताच्या बदलाक मागण्या म्हणल्या नितळ उदकान, भावार्थ म्हणल्या पौश्टीक इठान नाजूक तरान पोस करशी तर तें तुजें व्हडपण.